पंचायत वेंचणुकांची उमेदवारी फाटीं घेवपाच्या निमाण्या दिसा 31 पंच बिनविरोध आयले वेंचून. 186 पंचायतीचे 1497 प्रभागांनी 10 ऑगस्टाक जातली वेंचणूक. ट्रॉलरांक दर्यांत सोडचे आदीं मरीन पुलिसांनी जनरेटर, एलईडी फिशिंगाची सामुग्री ना हाची करची खात्री. हायकोर्टाचो नुस्तेमारी खात्याक निर्देश. पेट्रोलिंग सांगला वाडोवंक. आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणेची हेल्थ सेक्रेटरी घेवन जीएमसीक सरप्रायज व्हिजीट. फॅसिलिटींचो नियाळ, हॉस्पिटलाच्यो खाटी फूल, दुयेंती स्ट्रेचरार, नितळसाण ना, स्टाफाचेर फोग. दुयेंतींचेर आपापल्या केंद्रात उपचार करूं येता आसतना दुयेंतींक जीएमसीत धाडपी दोतोरांचेर एक्शन जातली. खर परिणामांक फुडो करचो पडटलो, आरोग्य मंत्र्याची शिटकावणी. नॅशनल हेराल्ड केशीत काँग्रेसीची मुखेली सोनिया गांधी परत ईडी मुखार. आज ईडी मुखार तिसरो दीस, परत 6 वरां चवकशी. गांधीची चवकशी करता म्हूण काँग्रेसवाल्यांचो निशेध. कुडचडेचो आमदार मंत्री निलेश काब्रालाचो सांग्यार आयआयटीक तेंको. वीज महोत्सवाक गेल्ले कडेन काब्राल उलयलो. थळावो आमदार मंत्री म्हणटा 25% लायट खंय बेठीच पेड्ड्यार. विधानसभेत गोंयकारांचे सगळ्यांत चड प्रश्न आनी इशू काडपी आप. सरकारा कडेन जापोच ना. नवे आमदार म्हूण आवाज चिड्डपाचो यत्न. आप म्हणटा आवाज काडप सोडचे ना. सक्तवसुली खाते ईडीच्या अधिकाऱ्यांचेर सुप्रीम कोर्टाचो शिक्को. केंद्राक मोठी थाकाय. समन्स, अटक, इन्क्वायरी करपाचे पीएमएलए कायद्या सकयल ईडीक पुराय अधिकार. एसजीपीडीए नुस्त्या मार्केटाची दशा पळयल्यार लोक नुस्तें खावचो ना. सगळ्या मार्केटात बुरशेपणा, चिखल, घाणी. पीडीए फक्त कलेक्शनाक, मेंटेनन्साचें नांव ना. श्रावणाच्या आदल्या दिसा करंजाळे रापणी घेम नुस्तें, सुंगटां, मुडशो, बांगडे, शेतकां, वागयो, खापी, फडक्यो धरून सगळे. श्रावण तेंकता तसो नुस्त्याक गर्दी. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 18,313, ऍक्टिव्ह केशी 1,45,000. फाटल्या 24 वरां 57 जाण सोंपले. गोंयांत नवे 80, ऍक्टिव्ह केशी 682. बीएसएनएल विकचे ना. केंद्रीय मंत्रिमंडळान बीएसएनएलाच्या पुनरुद्धाराक दिली मान्यताय. बीबीएनएल आनी बीएसएनएल जाता विलीन. 1,64,000 कोटी रुपया रिवायवल पॅकेज मान्य. पैंगीण कळशी चिपळेच्या गांवकारांची पंचायत वेंचणुकेचेर बहिश्कार घालपाची तयारी. वॉर्ड जनरल करचो, मतदान केंद्र लागीं हाडचें म्हूण मागणी. फोंड्या ब्लड बँक आनी सिटी स्कॅन फॅसिलिटी जाय. दर खेप दुयेंतींक जीएमसीत व्हरचें पडटा. आरोग्य मंत्री विश्वजितान जीएमसी प्रमाण फोंड्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतूय व्हिजीट मारची. सांगोल्डा एका रेस्टॉरंटात पुलिसांचो टायट जावन धुमाकूळ. पार्टी करूंक गेल्ले बिलावेल्यान वाद. 3 ट्रॅफिक हेड कॉन्स्टेबल, हेर 5 हेड कॉन्स्टेबल सस्पेंड. चल्ल्या चवकशी. कुंकळे पुलिसां कडेन बुलेट मोटरसायकल चोरयेची कागाळ मेळटाच एक्शन. पुलिसांनी युपीच्या नीरज सिंगाक केली अटक. कुंकळे आयडीसी वाठारांत कारवाय. वेंचणुकांनी मतदारांक फुकट हायसा वांटपाचे प्रकार गंभीर. सरकार ठोस भुमिका घेना. वेंचणूक आयोगाक आळाबंद घालूंक जमना जाल्यार देवानूच सांबाळचें. सुप्रीम कोर्टाची बडी. मंकीपॉक्स वाशीन निर्मिती खातीर सरकारान उखल्ली पावलां. वाशीन आनी डायग्नोस्टीक किट तयार करपाक मागयले कंपन्यांचो इत्सा प्रस्ताव. एकुणसत्तराव्या सिनियर नॅशनल कबड्डी चॅम्पियनशिपात गोंयच्या पंगडान जोडले कांश्या पदक. हरियाणा चॅम्पियनशीप मुख्यमंत्र्यान केले अभिनंदन. स्पायस जेटाच्या विमानांचे बिगाड मतीन धरून डीजीसीएची ॲक्शन. फुडले 8 सप्तक स्पायस जेटाच्यो फ्लायटी 50% मेरेन मर्यादीत.